जास्ती सुत्रास तुमका केन्ना जाता? पावसान चड जाता आमकां. कितें जाता पावसान? कितें जाता म्हणून सगळें उदीक भरून येता. व्हाळान वचपाचें म्हणटकूच भुरग्यांक त्रास, आमकां बी त्रास, अशें म्हणटकूच भुरग्यांक लेट जाता. आमच्या वाड्यार रोडाचो प्रोब्लम आसा आनी आमी हांगा वाड्यार रावता 12 वर्सां जालीं आमकां. पूण आमकां अजून एक अशें की रोड करता म्हण सांगलेले, पूण अजून रोड करूंक ना. एम्बुलंस कोणाक कितें जर बरें वायट जालें, हात मोडलो कोणाचो पांय मोडलो जाल्यार एम्बुलंस हाडटलो जाल्यार हांगासर परिस्थिती ना. म्हूण आमी मागता की जाता तितके बेगिना रोड करून दिवचो आमचे मुन्सिपाल्टीसून, कोणी आमकां कोण बेगिना बेगीन करून दिवचो. बारीक भुरग्यांक हांगा स्कुलाक वयतले जाल्यार भुरगे न्हंय भरता, न्हंयसून वयतले जाल्यार तांकां वाट ना. तेणें सांगलां फायल फुडें पावला, फायल फुडें पावला म्हणटा. अजून फायलीची खंय पावला काय पावला आमकां कांयच खबर ना. पूण आमी जे हेजे कडेन सर ऑफिसर कडेन वयता, ते ऑफिसर म्हणटा फायल अमके कडेन पावला आनी तमके कडेन पावला म्हणटा. आमकां कांयच खबर ना. हांगा फाटलीं 7 वर्सां रावता. हांगा हांव जेन्ना हांगा हे वाड्यार येयलो तेन्ना रोड म्हणटा तो डेवलॉपमेंट असो कांय नाशिल्लो. आमी ऑल्टरनेट वाट घेवन आमी हांगा घरां बांदलीं आनी रावपाक स्टार्ट केलें जाल्यार एक फुडें डेवलॉपमेंट जाता अशें ह्या नजरेन आमी आयल्ले हांगा. पूण हांगा आजून मेरेन जशें आमकां पयलींचे सगळे लोक सांगता, जाणटे सांगता की हांगा आतां 20 वर्सां जालीं की रोड ना, रोड एप्रोच ना. सो सद्या कितें जाता, आमी जर चिंतूंक गेले जाल्यार पावसान जशें येता आमची गाडी, मोटरसायकल, बायक सुद्दां येता जाल्यार बायकांचें कितें जाता, फाटल्या टायर स्लीप जाता. स्लीप जाता त्या कारण पडलेले बी आसा भुरगे. आनी मेन उद्देश, मेन मुद्दो म्हटल्यार जेन्ना भुरगे वयता इस्कॉलाक पावसाच्या सिजनान तेन्ना व्हाळ फूल भरलेलो आसता. आनी फाटल्या वर्सा हांवेंनूच एका भुरग्याक गड दवरलो आसा, तो ओन येता आशिल्लो. आमी फायलीक स्टार्ट केल्ले फाटले जानेवारी, आतां 1 वर्स जावन गेले. तेज्या पयलीं आफ्टर 4 इयर्स बॅक आनी एक फायल गेल्ली. ती फायल आमकां परत जेन्ना इन्क्वायरी केली तेन्ना अशें कळून येयलें की बाबा ती फायलूच ना. त्या खातीर आमी त्या ऑफिसरान सांगलें आमकां की न्यू फायल प्रोसेस करा. आमी न्यू फायल प्रोसेस केली, सगळ्यांची एनओसी, लँड ओनरची एनओसी घेतल्यो, सगळ्यो फायल प्रोसेस केली. आतां आमकां कोणी आमकां एमएलएन सांगलें, आमकां सगळें जे जे कोण येता इलेक्शना टायमार जे जे येता तेंच्या सगळ्यांनी आमकां आश्वासनां दिली की बाबा तुमी आमच्या फाटल्यान रावा, आमी तुमकां रोड करून दितले, जे काही प्रोविजन आसा ते करून दितले. आमच्या एमएलएन आमकां बरोच सपोर्ट केल्लो. पूण अजून मेरेन अशें पळोवन दिसता की बाबा अजून रस्त्याचो असो प्रकल्प येत ना. पावसाच्या सिजनान स्लीप जाता ती येना. मेन समज कितें आसा, समज हांगा हांगासून जर आयलो जाल्यार रोड जो येता तो भरपूर स्टीप आसा. त्या कारणान गाडी जर सकयल आयली जाल्यार वय वचपाक परत जायना, कळ्ळें न्ही. त्या खातीर तो भरपूर प्रॉब्लम जालो ताका. सो हो जसो वाडो आसा तो तेवटेन तसो आनीक वाडो आसा. हो जो स्टीप आसा न्हू चडा, तेज्या पेक्षा डबल स्टीप तो आसा. सो त्या वटेन जो कोण चडलो, इवन कोण असो प्रेशराचो मनीस समज आसा तो चडपाक गेलो जाल्यार तो मे बी ताका चान्सीस आसा की एटॅक येवपाक.